वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळे कसे आहे? बरे आहे ना? हा कामं असं रावला आता जायत तेम झाला आहे व्हिडिओ घ्यायला ना. सॉरी याची मुखार घालून सुद्धा दिता पण टायम मेळना घालपाक. आनी मुगे बर्थडे जाल्या म्हाका सेलेब्रेट करपाक जवळ लायक ना बर्थडे. म्हळ्यार हांव वयता थिंग कामां वयता न्ही देरफेन ती म्हाका सरप्रायज दिली थिंगा. तो तुमकां हांव व्हिडिओ दाखयता थोडोसो एक 4 मिनटांचो. तेणें कितें करून सरप्रायज केलें तें सांग म्हाका. आनी हांव व्हिडिओ घातलो म्हळ्यार टायम मेळटा थोडे घातलो थोडे घालपाक जाय. मागीर सगळें कशें बरें आहाय न्हू? देव बरें कर तुमकां. मुगे व्हिडिओ चोयताय मुगे व्हिडिओ आहाय न्हू जायत व्हिडिओ घायलो आहाय हेजेर थोड्यान त्या चोयले नाय. मुगे आख्ख्या चॅनलांत ते शॉर्ट व्हिडिओ आनीक लाँग व्हिडिओ आहाय ते तुमी चोयाय केन्ना टायम मेळटा तेवढ्या. म्हाका कोण तेश कोन गायले आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तेमी सबस्क्रायब कराय मुगे चॅनलाक. आनीक हें कराय दाखय. तुम म्हणटा मुगे बर्थडे कितू वर्सां जालें काय म्हटली म्हाका एज. म्हाका आतां एज जाता 66. पण तेरे पसून देवान म्हाका भलाकीन बरें दवरला देखून हांव देवा अर्ग दिता म्हाका आनी एक वर्स संवसारान दवरल म्हूण. आनी तुमी कॉमेंट घालाय लायक कराय. लायक जाता जाल्यार लायक कराय लायक बटन आहा तो प्रेस कराय. आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तें आमगे गोंयकारान कोणें गोंयकारान तेमी सबस्क्रायब कराय. हांव तुमकां लागून स्पेशली आतां कोंकणीन उलयता कित्याक आमगे गोंयची भास आख्ख्या संवसाराक पावों जायी तेका लागून. ते हो जाण लजताय कोंकणीन उलोवपाक तेंकां कित्याक आमगे गोंयचे भाशेक आमी लजें शिरीपण कितें जाल्यार आमची गोंयची भास. मागीर गोंयचे मागीर तुम पुर्तुगाला पासपोर्ट घे आनी खंयची पासपोर्ट घे पूण आमी नीज गोंयकार. कित्याक आमगेलें काडीज आनी वत लागून गोंय आहा म्हळ्यार कोंताय जाता. कित्याक आतां आमकां आमगे गोंयचो गोवोरमेंट बरे भाशेन हें कोत जाल्यार आमकां हिंगा येवपाक गरज ना भायर वचपाक. थिंगा आमगे जायना म्हूण आमी भायर येताय. तें गोंयकारांनी सगल्यांनी चिंतूंक जाय. नाका ओके मुगे बॉस येता कामां वचपाचें मागीर उलोवया. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Gigi. Happy birthday to you. Happy birthday Gigi. Thank you. With donuts. Chocolado. Guys, take. Welcome to my YouTube channel. Oh, I need to buy for you the trolley. Really? That is my gift for you. Interview Gigi. Come, Pizzanita. Interview. Interview. Oh, Pizzanita, take. yeah. But now there's no time to take interview. No?